नमस्कार, हाँ संध्या आनी गोयची दुच्या या गोवन रेसिपीन तुमकां सगळ्यांक माई मोगाचो येवकार। आज आमी करुया रव्याचे लाडू। हे रव्याचे लाडू न्ही बिना पाकातले आसात आनी हे न्ही म्हयनोभर कांयच जावची ना। तर चलात आमी रेसिपी सुरू करुया। हांगा न्ही हांवें 2 कप न्ही हे पळय हे धवे पळय कप दिसता पळय ते 2 कप न्ही रवो घेतला आनी 1 कप न्ही साखर आनी 1 कप म्हणजे अर्धाच्या न्ही मातशें वयर तूप घेतला आनी तें न्ही तूप न्ही एकदम साजूक म्हणजे घरची तूप। तुम्ही वनस्पती तूप सुद्दां घेतल्यार जाता, कांयच हें ना, प्रॉब्लम ना। आतां आमी कितें करया, ही जी साखर आसा पळय न्ही ती न्ही मिक्सरांत घालून घेवया। आनी ही न्ही साखर न्ही ताजी ताजी अशी जाय तेन्ना जशी मिक्सरांत घालून घेतली म्हणटरी न्ही तेका न्ही तो हेजो वास बी येता पळय न्ही तो येना, कोमटसो वास येता पळय। आमी साखर करून बी दवरल्यार किंवां विकती बी हाडल्यार वास बरो येना पळय, तेजी ताजी ताजी केली म्हणटरीत न्ही बरें जाता हें पळय। आनीक न्ही जर तर खंय असो साखरेचो कण बी उरल्यार परत मातशें फिरया। हांगा न्ही गॅसाचेर हांवें आयदन लोखणें दवरलां आनी तातूंत न्ही अर्द हांव तें तूप घेतां, अर्दच घेतलां, अर्द दवरया मागीर लागता तशें आमी घेवया। आतां न्ही हें मातशें तूप गरम जालें म्हणटरीत ते 2 वाटी जो आमी रवो घेतिल्लो पळय न्ही तूप मातशें गरम जावपाक दिवपाक जाय। रवो मागीर हातून घालून आमी तो बरो फुलोवन घेवया। आनी न्ही हो एक न्ही 5-6 मिनटां न्ही पयलीं आमी मातसो बरो फुलोवन घेवया। आनी न्ही गॅस एकदम कमी आसूं जाय, गॅस तर मोठो आसलो न्ही जाल्यार आमचो रवो करपतलो आनी भाजचोय बी ना, कडकडीत जातलो, एकदम कुरकुरीत म्हणटा पळय न्ही तसो जातलो, बरो मोव लुसलुशी तसो जावची ना। म्हणून न्ही बारीक गॅसाचेर मातशें बरें पासेस काडून हो न्ही परतीत रावूंक जाय। आनी मातसो असो 1-5 मिनटां आमी हो आतां परतून घेवया आनी मागीर न्ही आमी तें उरिल्लें तुपय बी घालया। ह्या एकदम घातल्यार मागीर तें चड कमी जाता न्ही म्हणून जाय लागता तशें आमी तें घेवं। आतां न्ही 5-6 मिनटां आमची आतां जायत आयिल्लीं आसा। कितलो पळय तुमी हो वेवस्थीत थंड हेजेर पळय परतिता पळय न्ही तितले आमचे न्ही लाडू बरें जातले। आतां न्ही आमी कितें करया, उरिल्लें पळय हें न्ही उरिल्लें आमी तुपय बी घालून घेवया आनी परतय बी परतून घेवया। हो न्ही रवो आमकां कमीत कमी 15-20 मिनटां न्ही बरो असो परतून घेवपाक जाय। आनी ह्या रव्याक न्ही आमी दूद किंवां उदक बी कांयच वापरपाक ना, म्हणजे कितें हे लाडू करतना न्ही आमी दूद किंवां उदक कांयच ना, तर ते कांय घालिनासतना न्ही आमी आज रवो हे लाडू आमी तयार करतले। त्यामुळे न्ही जे इतली 10-15 मिनटां न्ही हो बरो परतून घेवपाकच जाय आमकां। कलर थोडो थोडो न्ही बदलला हय काय ना। आनी हो न्ही बारीकूय रवो हाडपा जाय असो ना, जसो मातसो हे सुद्दां आसता पळय न्ही तो सुद्दां रवो घेतल्यार जाता, कांयच ना। मागीर तुमकां हांव मुखार सांगतलें कशें करप तें। मोटो रवो घेतल्यार सुद्दां कांयच प्रॉब्लम ना।
बरच वेळ न्ही असो आतां पळय कलर थोडो थोडो हें जालो काय ना. आतां न्ही हांगा आमी इल्लेशें चिमूट भर न्ही मीठ घालया. अशें म्हणटात की मीठ घातलेल्यान न्ही हेजो लाडवाचो टॅक्चरच वेगळो जाता. आनी हांगा वेळची पूड आनी आतां आमी परत मिक्स करून घेवया. मीठ घातलें म्हणटगीर आतां आमी तो गॅस बंद केला हा, कित्याक आमचे न्ही रवो वेवस्थीत फुलिल्लो आसा. मीठ आनी हेजो वेलची पुडी बीन आमी बरी मिक्स करून घेतल्या. आतां न्ही आमी हें मिश्रण न्ही गरम आसतनाच न्ही साखरूय घालून घेवया. गॅस आमचो बंद आसा हा, पूण रवो गरमूच आसा न्ही. साखरूय बी आमी वेवस्थीत आतां न्ही रवो गरम आसतनाच न्ही अशी बरी एकजीव करून घेवया. बरेंच जाण कितें करतात, आतां हें साखर मिक्स केली न्ही की हें थंड जालें म्हणटगीर रोखडेंच लाडू हें करपाक सोदतात करतात. तेन्ना कितें जाता, रवो खंय तरी न्ही हो कुरकुरीत उरता. कित्याक ताका भिजपा खातीर आमी उदकय घालूना आनी हें दुदय घालूना न्ही, ताका तें वळसाण जायच न्ही कित्याची तरी. पूण आज आमी न्ही एक ट्रीक वापरून उदक घालनासतना न्ही दुदय घालनासतना हे लाडू आमी वळटले. हें बरें आमी आतां मिक्स करून घेतलें. आनी आतां आमी कितें करया, बरें एक सायडीनी बरें अशें हें सेट करून घेतलां आनी तें न्ही एक वरभर न्ही आमी अशेंच धांपून दवरया. हे आतां आमचें न्ही एक वर बी जाल्लें आसा. हे मिश्रण पळय कशें बरें जालें काय ना, एकदम रवो जाय तसो फुल्ला सगळें जालां. हे पळय अशें वळी म्हणटा पळय लाडू येता काय ना, अशें वळून एक कडेन जाता काय ना. हां आमची न्ही एकदम प्रोसेस वेवस्थीत आसा. आतां आमी कितें करया, हें मिश्रण न्ही इल्ली इल्ली करून न्ही आमी मिक्सरान घालया. म्हणून हांवें म्हणिल्लें की रवो मोठो जाल्यार सुद्दां जाता, कांय नजो. आतां आमी थोडे थोडे न्ही हें मिक्सरान घातली म्हणटगीर कितें जाता की एक तर मातशी चड लावप ना, एक 10 ते 15 सेकंद इतलेंच मिक्सरान लावप. कितें जाता तें न्ही मातशें वॉलिशें जातलें मिक्सरान लायलें म्हणटगीर. कित्याक साखर आसा न्ही तातूंत आनी तुपूय आसा, तें मातशें मिक्सरान लायलें म्हणटगीर गरम जाता आनी मातशें वॉलिशें जाता. हें पळय आतां त्या सायडीन पळय फरक पळया. हें पळय वो आतां आमी मिक्सरान लायिल्लें न्ही आनी तें मिक्सरान लायिल्लें तें पळय कशें वॉली जावन आयलां मिक्सरान लायलें म्हणटगीर. हें तें मातशें गरमूय जाता आनी तूप सुट्टा न्ही, तूप ते रव्यांक भितर आनीक मिक्स जाता आनी वळसरपण येता. हें मिश्रण न्ही थंड जातकच आमी त्यात मिक्सरान लायली न्ही तें न्ही तेजी ती वळसरपण आसा आनी साखर सगळी एकजीव जाता. पळय वळटा काय ना लाडू. वेवस्थीत वळ काय ना, हे न्ही पिस्ता आनीक आमी किसमिसूय बीन लायला. तुमकां जाय ते काजू बियो लावपाक जाता. अशें करून हे न्ही एक एक करून आमी आतां लाडू तयार करया. आमचें उदक ना, दूद ना, कांयच नासतना लाडू वेवस्थीत वळ काय ना, परफेक्ट. अशें करून न्ही आमी बाकीचेय लाडू करून घेवया. ही पद्दतीन तुमी मुद्दम करून पळया. आनी हें न्ही दूद ना, उदक ना म्हणटगीर न्ही म्हयनो देड म्हयनो कितले तेंप ह्या डब्या भरून दवरात, कांयच जायना.
आनी तूप सुद्दां जास्त ना पळय. पयलीं आमी पळय तें अर्द वाटेच्यान मातशें इल्लेशें चड घेतिल्लें पळय न्ही, तितलेंच हे प्रमाणान न्ही वेवस्थीत घेयात. म्हणजे हे लाडू पयले खेपे तुमी करता जाल्यार पसून तुमचे जमतले. अशें करून आमी न्ही सगळे लाडू करून घेवया. आमचे लाडू आतां हे सगळे तयार सुद्दां आसात. आमची रेसिपी तुमकां ही आवडली जाल्यार म्हाज्या चॅनलाक तुमी सबस्क्रायब करपाक विसर नाकात. आतां आमी एक फोडूनय पळोवया. पळय कितली स्मूत आनी कितलो मुलायम आनी कितलो पळय लुसलुशीत तोंडाक घातली त्या बरोबर विरगळटलो म्हणटा पळय न्ही तशें एकदम. कोणूच म्हणपा ना की हितून दूद आनीक उदक घालूं ना म्हणून. चलात तर परत मेळुया अशीच एक रेसिपी घेवन. दिवाळी तर फुड्यांक आयिल्लीच आसा. आनी एक पदार्थ घेवन फाल्यां परत मेळुया. देव बरें.